जेजू आमच्या राया, जेजू आमच्या राया, चोय जेजू आमच्या राया, जेजू आमच्या राया. आमी एकठांय जाल्या सोबे माजार wolnung wolल्या. जेजू आमच्या राया, चोय जेजू आमच्या राया, जेजू आमच्या राया, चोय जेजू आमच्या राया, जेजू आमच्या राया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू. तुमचे सोवे आसू. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, पिराशीत काळ सुरू जाला तेन्ना थावन दोणवणेन आनी प्रिती मोगाच्या कन्यांनी आमची काळजां तयार केल्या उपरांत आयज आमी हांगा एकठांय जाल्या. आनी आतां आखे पवित्र सुबे बरोबर सुमया जेजूचो पास्कांचो गूट समोरमूंक सुरू कोत्ता. हो गूट म्हणल्यार ताचें खोस मरण आनी पुनर्जीवनपण. तो शेवटाक पावोवंक जेजू आपल्या काशा जेरुसल्याच्या शारान भितर सरलो. देखून देवाच्या उपकारान ताच्या कोस्तांनी आनी कुर्साच्या मोन्नान आमकां वांटो मेळ्ळ्या उपरांत ताच्या पुनर्जीवनपणान आनी मोहिमेवून जिवितान आमकां वांटो मेळचे खातीर जिव्या बाबार्थान आनी भोक्तीन तारण दितल्या ह्या प्रवेशाचो उगडास करून सुमयाचे फाटल्यान वचुया. प्रार्थुया. सोरपदवेदारा सासनाच्या देवा, तुजो आशीर्वाद घालून ह्यो ताळयो पोहोवीत कर. आनी सोदोसान आमी क्रिस्त रायाचो पाटलाव कोत्ताना ताचे उदेशी सर्गींच्या जेरुसल्याक पावूंक आमकां फावो कर. जंय तो जियेता आनी राजवट चलोयता सासनाच्या सासना. आमेन. आयज हे घडणेचो उगडास कसो आतां आमी देवाचें उतर आयकुया. सोरेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. मार्गो पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेरुसल्या लागीं पावता पावता बेतफाजे आनी बेतानिया दिसतात थंय जैतुनाच्या दोंगरा सोशी येतूच जेजून दोगां आपल्या शिसांक धाडले आनी तांकां सांगलें, तुमचे सामकार आसा त्या ग्रामांत वचात आनी तुमी थंय भितर सरोना फुडें
कोणूच अजून ताचेर बसूंक नासलोले गाडवाचें एक शिंगरू बांदलोलें तुमकां मेळटलें. ताका सोडात आनी हांगा हाडात. तुमी कितें कोत्तात अशें तुमकां कोण म्हणत जाल्यार सोम्याक ताची गरज आसा आनी तो ताका रोखडोच परतून धाडटलो म्हूण सांगात. ते गेले आनी एक गाडवाचें शिंगरू एका दारा मुखार भायर नाक्यार बांदलोलें ताणें देखलें. ते ताका सोडटाले तेन्ना थंय आसुल्ल्यांनी म्हणलें, त्या शिंगराक सोडून तुमी कितें कोत्तात? जेजून सांगलोलो जबाब तांणी दिलो आनी त्या मनशांनी तें तांकां व्हरूंक सोडलें आनी शिंगरां तांणी जेजू सोशी हाडलें आनी ताचेर आपलीं आंगवस्त्रां घालीं आनी तो ताचेर बसलो. सोबार लोकान आपलीं वस्त्रां मार्गार पातळायलीं आनी दुसरीं कांय जाणां शेतां मळ्यांनी कातरलेल्यो ताळयो मार्गार शिंपडायतालीं आनी फुडल्यान आनी फाटल्यान वेतालो तो सगळो लोक अशी बोब मारूंक लागलो, जय जय सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय. आमच्या बापा दाविदाचें राज येता ताका जय. उंच सर्गी जय जय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी आतांच आयकल्लें शुभ वर्तमान मार्कुसाच्या शुभ वर्तमानांतलें एक घडणेचो आमकां उगडास हाडटा. कोणपुरींची येसू जेरुसलेमान ताणें प्रवेश केलो. जेरुसल्याक वचून तो आमचे खातीर कुर्साचेर मोगतलो आसलो. पूण जेन्ना जेरुसल्यान ताणें प्रवेश केलो, लोकांनी ताका एका राजाचो येवकार दिलो. आपली आंगवस्त्रां त्या गाडवाचेर पाटलायलीं, रस्त्याचेर पाटलायलीं. तांणी आपली थाळयो आपल्या हातान घेवन जेजूक जयजयकार ताणें दिलो. होसाना म्हणून ताका एका राजाचो गणगणीत येवकार दिलो. पूण आमी जाणा उपरांत तोच लोक जेजूक कुर्सार मार म्हूण म्हणटलो आसलो. आयच्या सेवा धर्माच्या पयल्या भागांत पयले सुवातेर जेजून जेरुसल्यान प्रवेश केलो ताचो उगडास आमी कोत्ता. आनी ह्याच भागांत आमी ह्या घडणेचो उगडास करून ह्या ताळयांचेर आमी आशिर्वाद घातला. हे ताळयो आमकां उगडास कोत्ता की जेजू आमचो राजा. पूण न्हय संवसारी राजा भाशेन. संवसारी राजा व्हडल्या दोबाज्यान जियेतात. संवसारी राजा रावन गड्यांचेर बसतात. पूण आमचो राजा एका गाडवाच्या शिंगराचेर बसून जेरुसल्यान भितर सरलो. संवसारी राजा भांगाराचो मुकुट घालतात. पूण आमच्या राजान कांट्याचो मुकुट घातलो. संवसारी राजा गिरेस्तकायेन भरलेले. आमचो राजा ल्हानवी खालतो विनम्रतो जालो. संवसारी राजा तांचे लागीं ते झूज मांडटात घेवन फौज आनी बंदुकां. पूण जेजून कुर्साचेर मरून आमकां ताणें सुटका दिल्या. असलो आमचो राजा. असल्या राजाक ताका आमी नमान कोत्ता. तरी इस घडणेचो आमी उगडास करून जेजूक आमच्या जिविताचो राज आमी करुया. जेजूक आमच्या काळजांचो राज आमी करुया. जेजूक आमच्या कुटुंबाचो राज आमी करुया. जेजूक आमच्या समुदायाचो राज आमी करुया. जेजूक आमची फिरगोजेचो आमी राजा करुया. आतां हेच घडणेचो उगडास कसो करून आमी फकत सेवक, वेदी सेवक, डिकन आनी हांव एक ल्हानशें पुरसांव काडून आमी देव मंदिरांत भितर सरतले. तर प्रितीच्या बाबा भयणीनो, जेजूक वाखाणटेली ते पोरजेची देख घेवन आमी आतां समाधानान फुडें वचुया. Soy Gesù आमच्या राया,
जेजू आमच्या राया सोय जेजू आमच्या राया जेजू आमच्या राया आमी एकठांय जाल्या सोबे माझा वोनू पोल्या जेजू आमच्या राया सोय जेजू आमच्या राया जेजू आमच्या राया सोय जेजू आमच्या राया जेजू आमच्या राया इंडियेची पोरजालाकांनी एकठांय जावया आमी क्रिस्ताया करूंक नोमान एकाच ताळ्यान एकाच काळजान सोय जेजू आमच्या राया जेजू आमच्या राया सोय जेजू आमच्या राया जेजू आमच्या राया प्रार्थुया सोरपोतबेदारा सासनाच्या देवा मनशा कुळा खालतेपणाची देख दिवंक आमच्या सोलवंडारान मनशा स्वयं घेवचे आनी कुर्साचे मरण सोंसचे म्हूण तुजी खोशी जाली आमचे जिणेन ताचे सोंसणिकायेची देख घेवन ताच्या पुनर्जीवनपणान वांटो मेळूंक कोण बळायेन आमकां फावो कर आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना आमेन. मोगाळ भयणी भावानो मनशाच्या जिवितान ह्यो दोनूय घडयो आसात. होजाना होजाना ही वाकणणेची घडी आनी खुर्सार मार ही नाकारता वो भायरायता ती घडी. सुखान तशें दुखान देवाची खुशी करूंक भावार्थ आदार दिता. देखून आयच्या सेवा धर्मांक आमी विशय घेतला म्हजो भावार्थ धोंदोलचो ना. जेजू आपल्या धर्मदुतांक भाकीत करता कशें ताच्या कश्टाच्या वेळार ते पळून वेतले आनी ताका एकलोच सांठले तेन्ना पेद्रू ही उतरां जेजूक म्हणटा. जोरी ताचो भावार्थ धोंदोलचो ना म्हूण पेद्रून इतले उर्बेन जेजूक जबाब दितालो तोरूय पेद्रूचो भावार्थ धोंदोलो आनी तो जेजूक नेगार गेलो. आयज थाव आमी पवित्र सातोळ्यान भितर सरता. ह्या सातोळ्यान सोबरबतल्या आमच्या भावार्थाच्या घुटा वरवीं आमचो भावार्थ घट करूंक संवसारान जेजूचे धिरादी कवाय जावंक आयज मागुया. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्परा दोन्यान म्हाका खऱ्या शिसाची जीप दिल्या. थकलोल्यांक म्हज्या उतरान धीर दिवंक तोच म्हज्या तोंडांत उतरां घालता. आपलो ताळो आयकूंक खरो शीस कसो आपणाक चीत दिवंक दर सकाळीं तो म्हाका जागो करता. सर्वेस्परा दोन्यान म्हजे कान उगडल्यात. हांवें जाल्यार परते बळ करूंक ना. कोडसरून हांव वचूंक ना. म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली. म्हजे खाड पिसुट्टल्यांक म्हजे पोले दाखयले. म्हज्यो केडण्यो करताले आनी म्हजेर थिंपी उडयताले तेन्ना पर्यान हांवें म्हजें तोंड धांपूंक ना. सर्वेस्पर म्हज्या आदाराक येता. त्या पासत हांव बेमानाची पर्वा करिना. उज्याच्या फातरा भाशेन हांवें म्हजें तोंड करून दवरलां.
हांव लोचयेक पडचो ना म्हूण हांव बरें जाणो. देवाचें उतर हे आमचो जबाब जातलो, म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. पोतून म्हणया, म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हाका पळयता तितली म्हज्यो मस्कऱ्यो करतात, म्हजी खेबाडां करतात, म्हाका केंडून तकली हालयतात. सर्वेस्पराचेर पातयेवन आसलो तर ताणें ताका निवारचो. सर्वेस्पर ताचो इश्ट जाल्यार ताणेंच ताका सोडोवचो. साबाब, म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. कितलींशीं सुणीं म्हजे भोंवतणी, निश्ठूर मनशाचे पेंडे म्हाका धाड घालता. म्हजे हात आनी पांय ते विटतात, सगळीं म्हजीं हाडां म्हाका मेजूंक मेळटात. साबाब, म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हजी आंगावळी आपणा भितर वांडटात आनी म्हजे आंगले कोणाक पडचे ताचेर फांसो उडयतात. तूं तरी सर्वेस्परा म्हाका एकलो सांडूं नाका. तूं म्हजें बळ बेगोबेग म्हाका पाव. साबाब, म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हज्या भावा भयणी मदें तुजें नांव परगट करतलो. तांची जमात भरता तेन्ना सोबे माजार तुका वाखाणटलो. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यानो ताची स्तुती करात. जाकोबाच्या समेस्त भुरग्यानो ताका मान दियात. इस्रायलाच्या भुरग्यानो ताचे वंदन करात. साबाब, म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. भाग्योन पावलून फिलिपकारांक बरयल्ले चिटी वेले वाचप. जेजू क्रिस्त देवाक सोंबाचो, तरी ताणें ही देवाची गोट आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशा भाशेन जिवन देवून तो खालतो जालो. मोरो पर्यान आनी खुर्सार मोरो पर्यान खालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवा परस व्हरतें नांव ताका दिलें. हे पासत स्वर्गार, संवसारांत आनी पाताळांत आसलोल्यान सगळ्यांनी जेजूच्या नांवान दिमी मोडची आनी देवा बापाक महिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त ईश्वर म्हूण सगळ्या रोचणीक परगटचो. देवाचें उतर हे उद्गाराक सगळीं उबी रावया. मोरो पर्यान खुर्सार मोरो पर्यान जेजू आमचे खातीर खालतो जालो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवा परस व्हरतें नांव ताका दिलें. मार्कू प्रमाणे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या कोश्टां मरणाचो इतिहास. 2 दिसांनी पास्कांची आनी फूग नासलेल्या हुंड्याची परब जावची आसली आनी मुखेल यादनीक आनी 2 शास्त्री जेजूक कसो मस्तोतीन धरचो आनी जिवेशी मारचो ते पळयताले. तरूय ते म्हणत, जेजू बेतानियेंत सिमांव कोडकाराच्या घरान जेवणाक बसलेलो आसतना एक बायल उंच मोलाचें आसोल जोटा मनशेचें परमळीत तेल एका चंद्रकांती आयदोणान घेवन आयली आनी आयदोण फोडून तें तेल तिणें ताच्या माथ्यार ओतलें. थंय आसलोले थोडे जाण आपणा भितर तिडले. तांणी म्हणलें, ह्या ताल्याचो विभाग कित्याक म्हणून केलो तर असलें तेल 900 रुपयांक विकून गरिबांक दिवंक जाय. आनी तिका ते रागान बेश्टायताले. पूण जेजून म्हणलें, तिका सोडात. तिका तुमी कित्याक त्रास दितात. तिणें म्हजे सोरी बऱ्यांतली बरी कोण न्ही केली. गरीब लोक तुमचे मोदें सदांकाल आसाच आनी जाय तेन्ना तुमच्यान तांकां बरें करूंक जाता. पूण हांव सदांच तुमच्या सांगाता आसचो ना. तिचे कडेन घडटालें तें तिणें केलें. आदी फुडें म्हजी कूड तिणें निकीपिणेक मागली. खरेंच तुमकां सांगता, आख्या संवसाराक 80 वर्तमान गाजत तितल्याय सुवातार
जें इणें केलां तें तिच्या उगडासाक पोरगोड जातलें. तेन्ना 12तलो एकलो जुदास इस्कारियोत मुखेल याज्ञिकाच्या हातान जेजूक धरूंक दिवंक तांचेशीं गेलो. हें आयकून ते खोशी जाले आनी ताका दुडू दिवंक ते कबूल जाले आनी ताका धरून दिवंक एक बरो सोयेक तो सोदतालो. फूग नासलेल्या उंड्याच्या पयल्या दिसा पास्कांचो मेंढरो मारून भेटयतात तेन्ना शिसांनी ताका म्हणलें, तुजें पास्काचें जेवण खंय वचून आमी तयार केल्लें तुका जाय. आनी आपल्या शिसांतल्या दोगांक धाडून ताणें तांकां सांगलें, शारांत वचात आनी उदकाचो कोळसो खांदार मारून वेता तो तुमकां एक मनीस मेळटलो. ताचे फाटल्यान वचात आनी तो भितर सोदता त्या घराच्या दुनयाक म्हणात, म्हज्या शिसां बरोबर हांवें पास्काचें जेवण करूंक म्हजो जेवणाचो वसरो खंय आसा अशें गुरुजीन विचारलां. आनी तो तुमकां एक व्हड बरो मांडलेलो वसरो दाखयतलो. थंय आमकां तयार करात. शीस भायर सरून शारांत वचत जाल्यार जेजून सांगलोलें तशें तांकां मेळ्ळें आनी ताणीं पास्क तयार केलें. सांज जातोच 12 शिसां सांगाती जेजू आयलो आनी ते बसून जेवता आसतना ताणें म्हणलें, म्हजे बरोबर जेवतात तांतलो तुमचे भितरलो एकलो म्हजो घात घेतलो. ते भोव कोंतीबरीत जाले आनी एक एकलो विचारूंक लागलो. हांव गायतो. आनी ताणें तांकां सांगलें, 12तलो एकलो म्हजे बरोबर थाटान उंडो बडयता तो. मनशाचो पूत ताचे विशीं बरयलोलें आसा त्या प्रमाणे वेता खरो, पूण जो मनीस मनशाच्या पुताचो ताशें कोटा. जल्मूकूच नासलो जाल्यार त्या मनशाक अदीक बरें जातें. आनी तांचें जेवण चलता आसतना जेजून उंडो हातान घेतलो, बापाक दिनवासून तो मोडलो आनी तो तांकां दिवन म्हळें, घेयात, ही म्हजी कूड. आनी पात्र घेवन आनी बापाक दिनवासून तें तांकां दिलें आनी सगळे तांतले पियेले. आनी ताणें तांकां सांगलें, हें म्हजें रगत, कराराचें रगत. सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. आनी खरेंच तुमकां सांगता, देवाच्या राजान हांव नवो सोरो पियेसोर ह्या फुडें दाकांच्या फळांचें हांव आनीक पिवचो ना. गीत म्हणल्या उपरांत जैतुनाच्या दोंगरार वचूंक ते भायर सरले. तेन्ना जेजून तांकां सांगलें, तुमचो सगल्यांचो बाबार्द दोंडरतलो. तर अशें बरयलोलें आसा, हांव गवळ्याक मारतलो आनी इंडाच्या मेंढरांची दुस्पट जातली. पूण हांव पुनर्जीवन जातोच तुमच्या आदीं गालिलियांत वेतलो. पेद्रून ताका म्हळें, ह्या सगळ्यांचो बाबा दोंडोल्यार पर्यंत म्हजो दोंडोरचो ना. जेजून ताका जाप दिली, हांव तुका खरेंच सांगता, आयचेच राती कोंब्यान 2 पावटी सात घालचे आदीं तूं म्हाका 3 पावटी नाकारतलोय. आनी तो ओदीकूच भासूंक लागलो. तुजे बरोबर म्हाका मरचें लेगून पडल्यार हांव तुका नाकारचो ना. हेरा सगळ्यांनी तशेंच म्हणलें. तेन्ना ते जेत्सेमानी म्हणलोल्या मोळ्यांत पावले. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, हांवें मागणें करीसर तुमी हांगा बसात. आनी पेद्रूक, जाकोबाक आनी जुआंवाक आपणा बरोबर व्हरून तो थरथरूंक आनी खोंतीबरीत जावंक लागलो. आनी ताणें तांकां सांगलें, संतापून बरोवन म्हजो जीव मरणाचे तोणीर पावला. तुमी हांगा रावात आनी जागरण करात. आनी मातसो फुडें वचून दोर्नीर सोरपडून तो आपणा वेली ही घोडी जाता जाल्यार पयस वचून दी म्हूण मागतालो. ताणें म्हणलें, आब्बा बापा, तुज्यान सगळें जाता. हें पात्र म्हजे वेलें पयस काड. तरी पूण म्हाका जाय तशें न्हय, तुका जाय तशें जावं दी. आनी परतून ये जाल्यार ते न्हिदलोले मेळ्ळे. तेन्ना ताणें पेद्रूक म्हणलें, शिमाव, तूं न्हिदलाय? एक घडीभर तुज्यान जागो रावंक जालें ना मू? तुमी ताळणेन पडना जावंक जागे रावात आनी मागणें करात. ओत्मो राशी आसा खरो, पूण कूड असोक्त. आनी नव्यान वचून तशेंच म्हणून मागणें केलें. परत आयलो तेन्ना ते ताका न्हिदलोले मेळ्ळे.
तांचे दोळे झेमेन जोड जाल्ले आनी कशी ताका जाप दिवची ती ते नकळो जाले. ताणें तिसरे फावटी येवन तांकां म्हणलें, या फुडें न्हिदात आनी विसो घेयात. वेळ पावलो. पळयात, आतां मनशाच्या पुताक पातक्यांच्या हातान घालतले. उठात, आमी या. म्हजो गात घेतलो तो लागीं पावलो. अशें उलयता आसतनाच जुदास बारांतलो एकलो थंय पावलो आनी ताचे सांगाती तोरवारी आनी तोंके घेवन मुखेल यादनिकांनी धाडलेलो लोकांचो एक जोमो. ताचो गात घेतल्यान ताका अशें म्हणून खुणा दिली, हांव पुन्हा घेतलो पडे तोच तो, ताका दोरात आनी सांबाळून व्हरात. आनी पावना फुडें तो रोखडोच जेजू सोशी आयलो आनी ताणें म्हणलें आनी ताचो उमो घेतलो आनी तांणी ताच्या रांगार हात घालून ताका गोट धरलो. तेन्ना तांचे बरोबर आसलेल्यांतल्या एकल्यान तोरवार काडून पोरू मेदनिकाच्या चाकराचेर मारून ताचो कानूच कातरलो. जेजून तांकां म्हणलें, तोरवारी आनी तोणके घेवन हांव कोण पूर्ण जालोले भाशेन तुमी म्हाका धरूंक आयल्यात. दिसपट्टो देव मंदिरान शिकोवन दिवन तुमचे मोदें हांव आसलो तेन्ना तुमी म्हाका धरलो ना. पूण पवित्र पुस्तक खरें जावंक जाय. त्या वेळार सगळे शीस ताका सांडून पडून गेले. कोण एक तरनो धाकटो बेश्ट्या आंगार ओल पांगरून ताच्या फाटल्यान वेतालो. ताणें ताका धरलो, पूण तांच्या हातान ओल सोडून दिवन तो विंगडोच पळून गेलो. आनी जेजूक पोरू यादनिकाशी हाडलो आनी सगळे मुखेल यादनीक, वडील आनी शास्त्री थंय एकटवले. पेद्रू पयस तावन ताच्या फाटल्यान चलून पोरू यादनिकाच्या राज आंगणान भितर पुरयान गेलो आनी कामदारां बरोबर दोगट्याक बसून तो ऊब घेतालो. पोरू यादनीक आनी आख्खी महाधर्मसभा जेजूक मरणाचें फर्मण दिवचे खातीर ताचे राड कसली एक गवाय मेळत गाय म्हूण पळयताले, पूण तांकां ती मेळना जाली. तरी सोबार जाण ताचेर आनी लोटीक गवाय दिताले, पूण तांच्यो गवायो वेगवेगळ्यो जाताल्यो आनी थोडे जाण उठून ताचेर अशें बोगलांड घालूंक लागले, ह्या आतां बांदलेलें देव मंदीर हांव म्हूण आनी आतांनी बांदून नासलेलें दुसरें एक 3 दिसां भितर करत. अशें ताणें सांगलोलें आमी आयकलां. पूण तांची गवाय एकामेकाक जमो नासली. आनी पोरू यादनिकान मोदेकोत उबो रावन जेजू कडेन अशें विचारलें, हे तुमचे आड गवाय दितात, ताका तूं कांय जबाब दिनाय. तो ओगोच रावलो आनी ताणें जाप काडली ना. नव्यान पोरू यादनिकान ताचे लागीं अशें विचारलें, तूं क्रिस्त भाग्यवंताचो पूत? जेजून ताका सांगलें, होय, हांव तो. आनी मनशाच्या पुताक देव पदवेच्या उजव्या हाताक बसलेलो आनी सर्गींच्या कुपां वेल्यान आयलोलो तुमी देखतल्यात. तेन्ना आपली आंगवस्त्रां पिंजून पोरू यादनिकान म्हणलें, आनी गवाय आमकां कित्याक जाय? तुमीच जोड दिवंक आयकून. पूण तुमकां कितें दिसता? तांणी सगळ्यांनी तो मरण फावो आसलोलो गुन्यांवकार म्हूण थारायलें. तेन्ना थोडे जाण ताचेर थिपी उडोवंक लागले, ताचे दोळे धांपून ताचेर मुठी मारून म्हणूंक लागले, तूं प्रवादी म्हूण दाखय. कामदार ताचेर थापटां मारताले. पेद्रू सोकला राज आंगणान आसतना पोरू यादनिकाची कोण एकली चाकोन आयली आनी दोगट्याक बसलेल्या पेद्रूक देखोना फुडें ताका बरो करून पळोवन तिणें म्हणलें, तूंय नाजरेंतका जेजू बरोबर आसतलोय. पूण ताणें नाकारून म्हणलें, तूं कितें म्हणटाय तें हांव नकळो. हांव तें समजोयना. आनी थंयचो कोडसोरून तो फुडल्या आंगणांत भायर सरून गेलो. ताका नव्यान पळोवन ती चाकोन थंय भोंवतणी आसलेल्यांक म्हणूंक लागली, हो त्या मनशांतलोच. पूण ताणें नव्यान नाकारलें आनी मातशा वखदान थंय आसलेल्यान नव्यान पेद्रूक म्हणलें, दुबाव घेणें तुमी ताचे भितरलो एकलो. तुवें गालिलियाचो म्हणलें. पूण तो आपणाचेर शिराप घालूंक आनी सोपूत घेवंक म्हणूंक लागलो. तूं सांगता ह्या मनशाक हांव वळखच ना. तेन्ना रोखडोच कोम्यान दुसरे फावट साद घालो. कोम्यान 2 फावटी साद घालचे आदीं तूं म्हाका 3 फावटी नाकारतलोय. जेजून सांगलोल्या ह्या उतरांचो पेद्रूक उगडास आयलो आनी तो रडूंक लागलो. आनी सकाळ फुडें मुखेल यादनिकांनी
जाणट्यां शास्त्र्यां आनी आख्खे महाधर्मसभे बरोबर थाराव घेतलो आनी जेजूक बांदलो आनी व्हरून ताका पिलाताच्या हातान घालो. पिलातान ताचे लागीं विचारलें देवाचो राजा वय आनी ताणें जाप दिवन म्हळें, तूंच सांगताय. मुखेल यादनीक जिन्सोवार गुन्यांव ताचेर घालताले. पिलातान ताचे लागीं परतून विचारलें, तूं कांयच जबाब दिना, कितले गुन्यांव कोले हे तुजेर काडटात. पूण जेजून आनीक जाप काडली ना म्हूण पिलाताक अजाप दिसलें. परबे सुमोई खंयच्याय एका कैद्याक लोक मागीर ताका सुटका दिवची चाल आसली. तेन्ना बोंडाय केलोल्या हेरां बरोबर बोनकोणीन दवरलेलो बाराबास नांवाचो एक कैदी आसलो. ताणें बोंडायेन खून केल्लो. लोक फुडें सरून सदांचे रिती प्रमाणें ताणें केलां तशें कर म्हूण पिलाता लागीं मागूंक लागलो. आनी पिलातान जाप दिवन म्हळें, देवाच्या राजाक हांवें सुटका दिल्ली तुमकां जाय. मुखेल यादनिकांनी ताका नाटकायेन धरून दिला म्हूण तो तर बरें जाणो आसलो. पूण हेरां परस बाराबासाक ताणें सोडून दिवचो म्हूण मागूंक मुखेल यादनिकांनी लोकांक फुसलायलो. तेन्ना पिलातान नव्यान जाप दिवन तांकां म्हळें, तशें जाल्यार देवाच्या राजाक हांवें कितें केल्लें तुमकां जाय. तांणी नव्यान हुयेल मारली. ताका खुर्सार मार. तरूय पिलातान तांकां म्हळें, तर ताणें कितें वायट केलां. पूण तीं अदीक व्हडल्यान हुयेल मारूंक लागलीं. ताका खुर्सार मार. म्हणटोच लोकांक खुशी करूंक सोदतालो देखून पिलातान ताणें मागलोलें तशें बाराबासाक सुटका दिली आनी जेजूक जेरबण दिवंक खुर्सार खिडावंक तांचें स्वाधीन केलो. तेन्ना शिपायांनी ताका न्यायशाळेच्या राजांगणान व्हेलो आनी आख्खी पलटून झुमयली. ताका एक जांबडें आंगवस घालें आनी कांट्याचो एक मुकूट विणून ताच्या मस्तकार घालो आनी ताका अशें म्हणून नोमान करूंक लागले, नोमान तुका जिवाच्या राया. आनी बेटकाती घेवन ताचे तकलेर मारताले, ताचे थिंपी उडयताले आनी दिमी म्हणून ताका नमस्कार करताले. ताची खेबाडां केल्या उपरांत जांबळें आंगरोस काडून नव्यान ताका ताची खाशाची आंगावळी घाली आनी ताका खुर्सार खिडावंक ते घेवन गेले. कोणाकलो वाटसूर सिरेनचो सिमांव आलेक्सांद्र आनी रुफूस हांचो बापूय खेड्या गांवांतलो येतालो. ताका तांणी जेजूचो खुरीस व्हरूंक वेतीक धरलो आनी गोलगोता म्हणजे कोट्ट्यांचो जागो म्हणटात त्या सुवातेर ताका व्हेलो. सोऱ्यान गोंदरोस मिसळून ताका पिवंक दिलो पूण ताणें तो घेतलो ना. ताका खुर्सार जोडल्या उपरांत कोणाक कोणाक कितें पडटा तें पळोवंक ताणें सर्ती घालून ताची आंगवस्त्रां वांटलीं. ताका खुर्सार मारलो तेन्ना दनपारचो वेळ आसलो. ताच्या गुन्यांवाचो नामलेख असो बरोवन घालो, जुदेवांचो राजा. आनी ताचे बरोबर दोगा चाकरांकूय खुर्सार मारले, एकाक ताच्या उजव्यान आनी दुसऱ्याक दाव्यान. खोट्याने मदें ताका लेखलो अशें पवित्र पुस्तकार आसलेलें तें खरें जालें. तेणें येतो वेतो लोक आपली तकली हालयत ताची निंदा करतालो म्हणून वा रे वा, तुम्ही 3 म्हणून वळटाय आनी ते 3 दिसान मानताय, तर त्या खुर्सा वेलो देंव आनी तुका सुटका दी. त्याच परी शास्त्र्यां बरोबर मुखेल यादनीक एकामेका लागीं उलोवन ताच्यो मस्कऱ्यो करताले. हाणें हेरांक सोडयलीं, हाचे लागीं आपणाकूच सोडूंक जायना. हो इस्रायलाचो राजा खंय आनी पळोवन सोदमंते खातीर ताका आतां खुर्सायलो देंवून दी. तांचे बरोबर खुर्सार मारलोले तेय ताच्यो केश्टायो करताले. दनपार जातोच 3 वाजो पर्यंत सगळ्या देसाचेर काळोख पडलो आनी तिसऱ्या पाराच्या शेवटाक जेजून व्हडल्या ताळ्यान म्हणलें, एलोय एलोय लामा सबक्तानी. म्हणजे देवा म्हज्या कित्याक तुवें म्हाका सांडलोय. हें आयकून थंय उबी आसलेल्या थोड्यांनी म्हणलें, हो एलिजाक आपयता. कोण एकलो धांवून गेलो आनी शिरक्यान आलोंबें बुडोवन आनी एके बोडेक लावून ताका पिवंक दिवंक लागलो म्हणून रावात एलिजा ताका देंवूंक येता जाल्यार पळोवया. तेन्ना जेजून व्हडल्यान हाडून प्राण सोडलो. सगळीं दिमी म्हणुया.
उबी रावया. देव मंदिराचो पड्डो वयर तावन सकयल दोशी पिजलो. ताणें असो प्राण सोडलो म्हूण ताच्या सामकार आसलेल्या शोधपोतीन पळयोवन म्हणलें, फुडेपणीच हो मनीस देवाचो पूत आसलो. थोड्यो बायलो पयस रावन पळयताल्यो. तांचे भितर मारिया मागदालेन, धाकट्या जाकोबाची आनी जुद्याची आवय मारिया आनी सालोमे. तो गालिलियेंत आसतना ताचो पाटलाव करून त्यो ताची सेवा करताल्यो. त्या भायर ताच्या सांगाती जेरुजाल्याक चडून आयलोल्यो तांतल्यो सोबार दुसऱ्यो बायलो आसल्यो. सांज जाल्या उपरांत आरिमातयेचो जुजे आयलो. तो न्यायसभेचो एक श्रेश्ठ बुदवंत आसलो आनी देवाच्या राजाची वाट पळयतालो. तो तोयाराचो दीस आसलो म्हणजे सोनवारा आदलो दीस देखून धीर धरून ताणें पिलाताशी वचून जेजूची कूड मागली. इतलो बेगीन मेलो म्हूण पिलाताक अजाप दिसलें आनी शोधपोतीक आपूण हाडून तो मेलो जाल्यार ताणें विचारून घेतलें. शोधपोती कडची सारकी खबर घेतोच जुजेक ताणें कूड व्हरूंक दिली. जुजेन एक ओळ विकती घेवन हाडली आनी ताका देवून ओलीन रेवडायलो आनी फातरान कांतयलोल्या एका फोंडान ताका दवरलो. मागीर एक फातर गुंवळावन फोंडाच्या दाराक लायली. मारिया मागदालेन आनी जुजेची आवय मारिया ताका खंय दवरता तें पळोवन आसल्यो. देवाचें उतर हें. देवाचे वळखकार बसुया. प्रिच्या भयणी भावानो, आयज तावन आमी ह्या पवित्र सातोड्यांत भितर सरता आनी आयज ह्या आयताराक आमी जेजूच्या कोश्टांचो आयतार कसो आमी म्हणटा. आयज आमी पळयलां ताळयांचेर आशिर्वाद घाला. ताळयो कित्याक काय? जेन्ना जेजू जेरुजाल्यान भितर प्रवेश करता तेन्ना ताळयो अश्यो चुट्ट्यो ती ताच्या मुखार उडयतात. कित्याक ह्यो चुट्ट्यो ह्यो ताळयो? आंब्याच्या पणसाचे हांदे हाडून उडोवंक जाताले, तसले कित्याक वापरनात? जेरुजाल्याचो वाठार आमी पळयल्यार थंय हांदे आसतलीं झाडां चड नात. हांदे नासतलीं झाडां पाम लिव्स आमी म्हणटात तीं चड मेळटात आनी त्या पासत तींच ती वापरतात आनी ताचीच एक खुणा कशी आमी ह्यो चुट्ट्यो वापरतात. प्रिच्या भयणी भावानो, आज जेजू निमणे पावटी जेरुजाल्यान वयर चडून येता आनी येताना ताका एक राजाचो येवकार कसो दितात. पूण एक वेगळी खबर म्हणल्यार राजा येता जाल्यार गाडवार बसून केन्नाच येवचो ना. राजा तसोच दुसरे मानाचे मनीस आसल्यार ते घोड्यार बसून येतले, घोड्यार ओरोण्यांत आसल्यार उंटार बसून येतले. पूण जेजू गाडवार बसून येता आनी हें गाडू तांचें न्हूच आसलें. तें आनी कोणाचें बांदलोलें तें सोडून हाडलोलें. भाड्याचें कशें हाडलोलें. भाड्याचे जाल्यार पयशे तरी दितले, पूण हांगा पयशे पासून दिवंक नात. हाडले आनी जेजू ह्या गाडवार बसून आयलो. पूण आयता हो राजा जो आतां आयला तो न्हय गोरवान भोंवपी पूण खालतीकायेन भोंवपी. खालतीकायेचो हो राजा हें खुणायता. आनी प्रिच्या भयणी भावानो, हें आमी सोदमोतय जाल्यार इतिहासाचेर थोडो आमी नदर मारुया. इस्रायल परजा जेन्ना ती गुलामांत आसलीं तेन्ना ती रावतालीं एक राजा येवन आमकां सोडयतलो. हें उतर तांकां देवान दिल्लें की एक राजा येवन तुमकां सोडयतलो आनी त्याच राजाक ती रावतालीं. गुलामांतलीं सुटलीं पूण राजा येवंक ना. आनी जेन्ना ती गुलामपणां सांबाळ्ळी त्या उपरांत तांकां कोणूच राजा आसूंक ना. तांचे वयर राजवटकी चलोवंक कोणूच राजा आसूंक ना आनी शेकी ती रावतालीं हो राजा येतलो. देवान उतर दिल्लें की हांव कोण एक राजा धाडटलो आनी त्याच उतराक देव विस्वासी रावतलो. ह्या भावार्थान ती आसतली आनी शेकी जेजू आयलो. जायते जाण ताका मानिनात पूण भोव थोडीं ताका मानतात आनी तींच ताच्या फाटल्यान येतात आनी ताका जयजयकार दिवन ह्या शारान जेरुजाल्यान भितर सरतना ताका एक राजाचो येवकार दितात. आनी होच जेजू जो गोरवान भोंवना तो खालतीकायेन भितर सरता. जेजू आमकां जण एकल्याक हेच खालतीकायेची देख. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलां जेजू मरो पर्यंत, खुर्सार मरो पर्यंत तो खालतो रावलो आनी त्याच पासत देवान ताका वयर उबारलो. जायते जाण मनीस आसले जे गोरवान भोंवन आपूण देव कशें जावंक, देवा सारकें जावंक वावुरताले. जायते ताणें केलें आपणाक देवा भाशेन लोकांक लेखूंक, पूण कोणाच्यान तें घडलें ना. पूण एकाच देवान आपल्या पुताक मनीस कसो धाडूंक, मनीस कसो जियोवंक शक्य जालें आनी हीच जावन आसली ताची खालतीकाय मनीस जावन मनशा परी जियोवंक. आनी हीच खालतीकाय आपणावंक आयज आमकां दर एकल्याक उणो आसा. दुसरे सुवातेर तुमच्या भयणी भावानो, आमी सोंसणीक जावंक आमकां उलो आसा. जें कितें जेजून सोंसलें तें कोणाचें वायट करिनासतना, कोणाचेच आड उलयनासतना सोंसणीक जावन ताणें सगलें आपल्या जिवितान भोगलें.
तुच्या भयणी भावानो आमकांय जेजू भाशेन सोंसणीक जावंक उलो आसा. आयज आमी जेजू खुरीस घेवन वाटेर कालवाराची वाट चलतना हाचेर आमी नियाळ करतले. हो सांतोस पासोस आमी सोबरवतले आनी जेजू हो खुरीस आपल्या खांदार घेवन चलता कित्या खातीर. जेजून म्हणलां जी कोण खोस सोंसतात म्हज्याच्या बाराखाल आसात ती म्हज्याशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. जरी तर तुका कोश्ट कितें तें खबर ना जाल्यार तूं दुसऱ्यांक कसो समाधान दितलो. आनी त्याच खातीर हें उत्तम कोश्ट जेजू आपल्या खांदार घेता. कोश्ट कितें तें सोसूंक मनीस जावन सोसूंक जेजू ही कालवाराची वाट चलता. आनी त्याच पासत जेन्ना आमी जेजूशी वेता आमचें दूख घेवन तेन्ना जेजू आमचें दूख वळखता. कित्याक आमच्यान अदीक दूख जेजून सोंसलोलें आसा. आनी त्या खातीर आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां बरोवपी म्हणटा आतां म्हाका कोणाचीच भिरांत ना कित्याक देव हें सगळें सोंसूंक म्हाका आदार दिता. कोण म्हाका मारता कोण म्हजें खाड ओडटा कोण म्हजें तिपी मारता ताका हांव फुडो करतां कित्याक देव म्हज्या सांगाता आसा. आनी देवान आपल्याच पुताक धाडून फुडो करूंक सोंसणीकायेन जेवंक आमकां आपलो पूत धाडला ताचीच देख घेवंक आमकां आयज उलो आसा. तुच्या भयणी भावानो 4 वस्तू आमी उगडास धरुया. पयले सुवातेर खालतिकाय. जेजू खालतिकायेन जियेलो राजा जावन तो खालतिकायेन जियेलो. इस्रायल प्रजा रावताली एक संवसारी राजा येतलो म्हणून पूण हो राजा संवसारी आसूंक ना. हो राजा जालो स्वर्गाचो तसोच संवसाराचो आनी होच राजा जालो खालतिकायेचो नमुणो आनी तीच खालतिकाय आपणावंक आमकां दर एकल्याक उलो आसा. दुसरे सुवातेर जेजू भाशेन सोंसणीकाय जावं. आमी म्हणटा आमी चड बिजी आसता जायतें काम आमकां आसता त्या पासत आमी मागण्याक चड वेळ दिवंक पावना. मागणें आमकां दर एकल्याक भोव गरजेचें आनी जेन्ना आमी कोश्ट दोग सोंसता तेन्ना आमी जेजूशी कोश्ट आमचे हाडून दवरूंक जाय. कशी हाडून दवरतले हांव जेजूक चीट बरयतले हांव. आतां चीट चड वापरनात मॅसेजीस सगल्यो वॉट्सॅप ईमेल्स जेजूक वॉट्सॅप धाडटले हांव. आमकां फकत जेजूशी हाडटले जाल्यार मागणें करूंक भोव गरजेचें. तिसरे सुवातेर मागणें. मागणें आमच्या जिविताचो भाग जावं दी. आमी जायत्या वस्तूंनी गूल जाल्लीं आसा मागणें करूंक आमकां वेळ ना. 24 वरां आसात थोडो तरी वेळ आमी मागण्यांत सारूंक जेजूक आमचो वेळ दिवंक आमी वावरुया. आनी शेगी प्रितीच्या भयणी भावानो दर एकलो मनीस जाका आमी भेट्टा तो आपल्या जिवितान कसलें ना कसलें कोश्ट सोंसता कसलें ना कसलें झुजाक तो फुडो करता. जायते फावटी आमकां दिसता हांव सोंसता तेंच कोश्ट व्हडलें दुसऱ्याचें कोश्ट कांयच न्हय. म्हज्यान अदीक घोडे दुसरो सोंसता जायत. त्या पासत जेन्ना आमी दुसऱ्याक भेट्टा तेन्ना आमी दुसऱ्याक मानान लेखूंक फावो. जेजूचेर जायतीं घराणी घाली जेजूचेर जायते अपराध घाल्ले. गुन्यांव नासतना ताका खुर्सार पासून मारलो पूण जेजून दुसऱ्यांक सदांच बरें उतर दिलें दुसऱ्यांक भोगशिलें. मरतना पासत ताणें दुसऱ्यांक भोगसूंक मागलें. तेच परी आमी जावंक जाय दुसऱ्यांक बरें उतर दिवंक दुसऱ्यांशी सदांच आमी भोगसणें दाखोवंक आनी हेंच करूंक ह्या मिसा भेटेन आमकां कृपा मागुया. सगळीं बिरोवया. देवाच्या उतरांतल्यान आमचो बाबार्थ जिवो जाला. होच बाबार्थ आमी सगळीं सांगाती सारुया. सतमानता देवाक सर्वविदार बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो आंकवार मारी जावन जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणी खोस सोंसली ताका खुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ले मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार सोडलो सर्वविदारा देवा बापाच्या उसव्याक बसला थंय थावन शिबिया आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक काथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकदार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत. आमेन. बापाची कुशी ओळखून आनी आमच्या मोगा पासो जेजून कोस मरण सोंसलें ताची आमी देख घेवन आमच्याय कोश्टां खुर्सांक आमी मोगान विंगोवंक ह्या वेळार आमची मागणी बापा मुखार आमी घालुया. आमचे पवित्र सोबे पासत फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबान आनी पवित्र सोबेच्या सगळ्या फुडाऱ्यांनी क्रिस्ती परजेचो भावाक घोट करून गरज ते उपाय घेतल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा
हे मागणें करता तुका जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका आमच्या सरकारी मनशां पासत आमच्या सरकारी मनशांनी समाजाचें सदांच बरें करून आपलो वार करून देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका गरिबांक आनी गरजेक सांपडल्या पासत गरिबांक आनी गरजेक सांपडलेल्यांक सदांच आदार मेळूं आनी कोविड-19 हे पिडेक आड झुजून जें वासीन काडलां तें सगल्यांक बरें पडून देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका आमा सोमेस्तां पासत आमचो भावाट आगोट परिस्थितीन 2 वर्ल्डां जावंक आनी जेजूच्या कोश्टांतल्यान आमचो भावाट घोट जावंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका स्वर्गीचे मोगोड बापा कुर्सार मोरो पर्यंत तुजो पूत खालतो जालो आनी तुजीच खुशी पाळूंक तो बाबुरलो तुज्याच पुताची नदर घालून आमच्या जिवितान येतल्या कोश्टां कुर्सांक आमी मोगान वेंग मारूंक आनी तुजीच खुशी तांतून पळोवन हीच तुजी खुशी पाळूंक आमकां तुजो आदार दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. देणी आमची पेटोवंक हाता आमची काळजां तातून घालता आमची मोनां तूं कोरपिता स्विकार कर म्हूण प्रार्थून मागता तो बाहुंडो आल्तार हाता जेजूचो रोस समोर पिता आमचे सूख तूं सुरपेटोयता मानून घे म्हूण विनोद कोता मोशा बाबा बुडीनो हे आमचें बलिदान सर्पदविदार देवा बापाक मानता दसलें सांबूळ मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पृथ्वीच्या जबाक सुरेस्पोर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या कोणवाड्या बापा तुझे एकल्याच पुता जेजूच्या कोश्टा मोना वरवीं तुझे बोगसणे आमकां बेगीस मेळू आमच्या कोन्यांक ते फावो न्हय तरी जेजूच्या श्रेश्ठ उत्तम योजनांक लागून तुझ्या दोयाळ काळजाचो माई मोग आमी भोगूंक पावू हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया गोयोशे आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व विदारांनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं
आमी तुका दिनवासूंक पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निरपराधी तो तोरी पातक्यां खातीर ताणें कोसदोक सोंसले आनी आपणाक फावत नासलोली खास्त नुस्त्या मनशा पासत आपणाचेर घेतली. ताच्या मोन्नान आमचे अपराध पुसून काडले आनी ताच्या पुनर्जीवनपणान आमकां पवित्रपण जोडून घेतलें. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दोलबार ताका मान भोवमान दितात आनी निरंतरी ताची स्तुती गायतात. Povit, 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 dolbaraco sorves fortun. Povit, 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 dolbaraco sorves fortun. Sorgani sonsar vola, tu čas tvoj Boha. Sorgani sonsar vola, tu čas tvoj Boha. Un sorgi, tu kazoj zoj. Sorves porače navi, jeta kazoj. Sorves porače navi, jeta kazoj. Un sorgi, tu kazoj zoj. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो गूड पोरगो ठुया, जेजू मेलो, जेजू जिवोन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्तांव आनी अजिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समोर पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्पुरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा, फिलिप नेरी आमच्या बिस्मू सायबा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोर वांसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भणीची काकलूत कर. तांकां आनी तूं एस्टा गोतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पोरझोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दोळ्याकुळा मागतांव. अंकवार मारये देवाची माये सांगाती, बागयोन जुजे तिचो पोती, बागीवन धर्मदता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
Teo Gesù vorbi, Teo Gesù Sagata, Teo Gesù Tai, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. आपल्या कोस्टांनी जेजून बापाची खुशी ओळखून घेतली आणि बापाची खुशी आपल्या जिवितान पाळली. जेजूचीच देख आमी घेवन सदांच बापाचे कुशेक आमी आमची खालती मान बागावंक आनी उदी करून आमच्या जिवितान येतल्या कोस्टां कुर्सांक खालतीकायेन ल्हानविकायेन तांकां आमी फुडो करूंक जेजूनच शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापा लागीं मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोबस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बवाडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोशी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या ससनांक आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती वांटुया. देवाचे शिलये सोसऱ्याचे पाप कटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिलये सोसऱ्याचे पाप कटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिलये सोसऱ्याचे पाप कटले आमकां शांती दी. सुमया जेजू क्रिस्ता तुजी कुळान रोगत आमी सेवंक वेतांव ती आमचेर सोटी आनी खास तडी नासांव पूण तुजे काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दी. आमच्या मोगा पासत कोस मरण भोगलेलो आमचो सुमी जेजू पळय आसा. इश्ट देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेलयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं जावन आसा सुभागी. सुमया ते म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आमकां पुरो जेजू ताचे प्रमाणीकपण आमकां ताचो कुरी ताचे पुनोजिवीत आमकां मेळून ताचे सोबे रिगून रावून म्हाका पावले सर्वांबून
आमकां पुरो जेजू ताचें प्रमाणीकपण आमकां ताचो कुरीस ताचें पुनर्जिवीत जेजू पासून सगळें होग्राम कबूल आसा खुशाल आसा ताचे मुखार दुसरें सोकोन म्हाका नासोन म्हणटा आमकां पुरो जेजू ताचें प्रमाणीकपण आमकां ताचो कुरीस ताचें पुनर्जिवीत जेजू सोबें गोतेत आसा ताचें बाबान दवरूं मेळटा देवाक वचून फुकया दोता तेचें प्रमाणीकपण म्हाका आमकां पुरो जेजू ताचें प्रमाणीकपण आमकां ताचो कुरीस ताचें पुनर्जिवीत जेजू वांगडा मरून तोरून आशा बाळगून हांव येता ताचे पोरवून जिविताची पदवी पळकूंक हांव रेखता आमकां पुरो जेजू आमचें प्रमाणीकपण आमकां ताचो कुरीस ताचो पुनर्जिवीत आमकां पुरो जेजू ताचें प्रमाणीकपण आमकां ताचो कुरीस ताचें पुनर्जिवीत प्रार्थुया ओ मोगाळ बापा ओप्रूप देण्यान तुवें आमकां दादोशी केले कुर्सार खिडालोली जेजूची कूड जाली आमचें खाण आनी कुर्सार वारयलोलें रगत जालें आमचें हें पिवण ताचें मरण आमचो बाबाड घोट कोत्ता आनी आमच्या काळजांनी विस्वास पेटयता तो ताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं शेवट पर्यंत थीर रावूंक आनी बोरवाशान आशिल्ली सोडवण सोडूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं सर पविदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची उपकार मोसो पाटलाव करूं तुजी कोशी जाल्या तुजो कुरी सुबा चले मोचे पाटल्यान मोसो पाटलाव करूं तुजी कोशी जाल्या तुजो कुरी सुबा चलये मोचे पाटल्यान आपणाच्या जिवाचो जो मनीस मोकोता आपलो जीव कोऱ्यांनी तो सासना मोगडायता आपणाच्या जिवाचो जो मनीस मोकोता आपलो जीव कोऱ्यांनी तो सासना मोगडायता
मागता